जेजस सिकेरान प्रेस घेवन कितें सांगलां, कमिटीक ब्लेम केल्ली आसा तेणी. कमिटीक ब्लेम केली म्हणजे आमकां दिसलें आमी प्रेस घेवन ती सविस्तर म्हायती लोकां पर्यंत पावोवपाची, कित्याक तेणी एक फट तो उलयला कितें, तेणी सांगलां कितें आमकां कॉन्फिडन्सान घेतलें, पयलें आमकां आपयलें आनी हें सांगलें तेणी. दुसरी फट म्हणजे तेणी आपूण किल्लो बांदून दिता म्हूण सांगलो, तें आमकां तेणी कांयच सांगूंक ना आनी तो आमचे कडेन कांयच हें करूंक ना, स्पश्ट करूंक ना. तिसरी गोश्ट म्हणजे काल तो उलयला कितें ते आपूण लेटर फाटीं घेवंक ना, आपूण ते लिगल लिगल एडवायजर धाडला म्हाका. तो इतलो SIDC PW धाडपाक जाय आसलें, तेणी ते कांयच धाडूंक ना. आनी तेणी आमी समजले ते लेटराचे ते फायनल रिजल्ट म्हणून आमकां आमकां तेणी ऑलरेडी दिले हे म्हणून. जेन्ना मागीर तो 3 तारखेर मेचे हांगर खणोंक स्टार्ट केलें, हें केलां, तेका रायट ना थंय IMS lamp घालपाक. तेणी आमकां कन्फर्म सांगूं ना, तेणी डायरेक्ट येवन हांगर खणोंक रस्तो स्टार्ट केले. डायरेक्ट डायरेक्ट म्हणजे तेणी कोणाचेच परमिशन घेवंक ना. परमिशन घेनासतना तेणी रस्तो खणपाक तेका रायट ना. करता हांव की जेन्ना आमी छत्रपती शिवाजींचें स्मारक आमी हांगा घालपाचो घालपाक आमी ठरयलें तेन्ना आमी पयलीं पंचायतीक एक लेटर केलें की बाबा आमकां हो सर्कल आमचे छत्रपती शिवाजीक दिया म्हणून. जाल्यार तेंच्यांनी तेजेर कांयच इशू उलोवंक ना, म्हणजे आमकां कांय सांगूंक ना बाबा तो सर्कलाचेर तुमी घालूं शकना, आमकां कॉन्फिडन्सान कांय घेवकूच ना. मागीर दुसरी गजाल, आतां तो म्हणटा की बाबी बाबा ते सगळे तेजे पेपर वर्क आमी फॉरवर्ड केल्लेले हाय ऑथॉरिटी. जाल्यार हांव म्हणटा कितें, तुका जेन्ना खबर आसली की बाबा आमी हांगासर छत्रपती शिवाजी घालूंक सोदतालो, जाल्यार तूं त्या जाग्यार हायमास लॅम्प कित्याक घालूंक सोदता? आनी जेन्ना तूं हायमास लॅम्प घालूंक सोदताले तेन्ना तुका इतली घाई गडबड कित्याक जाली की तुका इलिगली GSIDचें परमिशन घेनासतना, PWDचें परमिशन घेनासतना तूं येवन हांगा व्हणो मारलें? तूं सकाळी फुडें JCB घेवन येयले, व्हणो मारले, मागीर परतो तुका आमच्या पंचायतीन आमी तुका सांगलें की बाबा तें काम बंद कर, रिक्वेस्ट केली तेका, तरी पूण तेणें आयकोंक ना. सोमतो जेयल्या उपरांत, लंच ब्रेक जाल्या उपरांत परतो येवन हांगासर व्हणो मारूंक स्टार्ट केलो. आतां तुका म्हाका एक सांगात तुमी, हांव तुमकां लोकांक विचारता, PM Modi येवन असलें काम करतलो? आतां ह्यो सरपंच आख्ख्या कलांगूटचो, तेका हांगा इतली हांगा येवन व्हणो कित्याक मारचो पडलो? हय, कितें गरज पडली तेका की इतलें अर्जंट कितें काम आसलें की तेका हांगा येवन व्हणो मारचो पडलो? प्लस हेज्या जे वॉर्ड मेंबर आहा तेजी एक मॅसेज आहा आमचे कडेन, ते म्हणटा की ह्यो मनीस हांगासर डिजर्व करिना. तुका जाय जाल्यार मॅसेज दाखयता हांव. तो एक वॉर्ड मेंबर तो म्हणटा की हांगा ह्यो मनीस डिजर्व करिना, ही माती हांगासरली तो डिजर्व करिना, अशें तेणी स्टेटमेंट केल्लेलें आहा. अशें जर हेंच्या मनान जर इतलो वायट आमच्या हिंदू बद्दल भरलेलें आसा न्हू, हे कित्याक आनी आमी हेंचे कडेन कित्याक वयतले? कित्याक वचोंक जाय हेंचे कडेन बाबा परमिशनाक? हेका आमी जाय ते सांगलें, बाबा आमकां परमिशन दी आमकां, तेंच्यांनी कॅरलेस केलें. मागीर परते आमी लेटर घेवन गेले, कॅरलेस केलें. आतां तो म्हणटा हांगा फोर्ट बांदून दिता, आनीक कितें बांदून दिता. आमकां तेणी कांयच सांगूंक ना हेज्या बाबतींत. ना आमकां तेणी बाबा आपयल्या, बाबा यो बसा, तुमकां दुसरो जागो दिता, हांगा घाला थंय घाला.